तुमकां सगल्यांक देव बरी सांज सांवडेता. तुकाय आवडेता. आयज आमी ह्या तेर्साच्या मागण्यान किरीत भाशेन मागुया. आल्मेडा आनी गामा वाड्यांतल्या भाव भयणां पासत सगल्या तांच्या फामिलींचेर देवाचो सुभाम आशिर्वाद घाल्ल्या पुरो म्हूण आमी मागुया. तशेंच आयचें नोयन भेटयलां गॅबी आनी मॅगी फर्नांडीस, मिनिनो आनी आयडा पचेको ह्याय आमच्या भाव भयणांचेर तांच्या कुटुंबांचेरूय देवाचो सुभाम आशिर्वाद आमी मागता. जायतीं आमची भाव भयणां पोर्रेचीं परदेसांत शिरकोलोलीं आसात. कोरोना व्हायरसाक लागून आपल्या गांवघरा परत येवंक लालेतात आशेतात. तांकां हे कोश सोंसूंक सांत आनाची मोजत आमी मागुया. आनी सांत आनाचे मोजतीन आमकां सगल्यांक आयचे हे नोवेनांत ह्या तेर्सांत बरे तरेन वांटो घेवंक, भोक्तीपणान वांटो घेवंक आदार आनी बळ मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सतमानता देवाक, सोरपतवेदार बाबा, स्वर्गा आनी प्रितुमेच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबे सोमावलो, आंकवार मारयेताय जल्मलो, पोंच पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांची व्यानी मेल्ल्यांची मुत्सुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तालेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. Santa namosot kori ami porteshi. Patkaच्या काळोखांतली आमकां निवारी. Santa namosot kori ami porteshi. Patkaच्या काळोखांतली आमकां निवारी. Santa namosot kori ami porteshi. Patkaच्या काळोखांतली
Chakalo kahantli amkanivari. Santa namozot kori ami pordeshi. Patka chakalo kahantli amkanivari. E bagivontiana solginceras toloitai anșborviacea sangata vinodicor am ce pasul. Santa namozot kori ami pordeshi. Patka chakalo kantli am kanivari. Santa namozot kori ami pordeshi. Patka chakalo kantli am kanivari. Santa namozot kori ami pordeshi. Patka chakalo kantli am kanivari. Santa namozot kori ami pordeshi. Patka chakalo kantli am kanivari. Santa namozot kori ami pordeshi. Patka chakalo kantli am kanivari. E bagivontiana solginceras toloitai anșborviacea sangata vinodicor am ce pasun. Santa namozot kori ami pordeshi. Patka chakalo kahantli amkanivari. Santa namozot kori ami pordeshi. Patka chakalo kahantli amkanivari. Santa namozot kori ami pordeshi. Patka chakalo kahantli amkanivari. Santa namozot kori ami pordeshi. Patka chakalo kahantli amkanivari. Santa namozot kori ami pordeshi. Patka chakalo kahantli amkanivari. El bagivontiana solginceras toloitai anșborviacea sangata vinodicor am ce pasun. Santa namozot kori ami pordeshi. Patka chakalo kantli am kanivari. Santa namozot kori ami pordeshi. Patka chakalo kantli am kanivari. Santa namozot kori ami pordeshi.
काळोखांतली आमकां निवारी. Santa namozot kohori ami pordeshi. पातकाच्या काळोखांतली आमकां निवारी. Santa namozot kohori ami pordeshi. पातकाच्या काळोखांतली आमकां निवारी. Santa namozot kohori ami pordeshi. पातकाच्या काळोखांतली आमकां निवारी. Santa namozot kohori ami pordeshi. पातकाच्या काळोखांतली आमकां निवारी. हे भागिवंतियाना सोर्गीचे राज चलयताय. आंच बोरव्याच्या सांगाता विनोदी कोर आमचे पासून. Santa namozot kohori ami pordeshi. Patkaच्या काळोखांतली आमकां निवारी. Santa namozot kohori ami pordeshi. Patkaच्या काळोखांतली आमकां निवारी. Santa namozot kohori ami pordeshi. Patkaच्या काळोखांतली आमकां निवारी. Santa namozot kohori ami pordeshi. Patkaच्या काळोखांतली आमकां निवारी. Santa namozot kohori ami pordeshi. Patkaच्या काळोखांतली आमकां निवारी. हे भागिवंतियाना सोर्गीचे राज चलयताय. आंच बोरव्याच्या सांगाता विनोदी कोर आमचे पासून. नॉयनाचे मागणे. एओ नोदवंती सांताना, तुका उलो मारतोल्यांचे चुरचुरे करतले आनी उपद्र्यांक सांपडलेल्यांचो मोग करतले माये. म्हज्या विघ्नांच्या भारान चेपून हांव तुज्या पांयां पडटां. ल्हानविकायेन मागून तुजे लागीं ह्या गरजेच्या वेळार तूं म्हाका पाव. पळय माये, हांव पडलां तो आनी तुज्या आसऱ्या खाल ह्या वेळार तूं म्हाका घे. तूं वर्तताय माये एक देख आनी नमुणो क्रिस्तांव गोराब्याची. सर्व शेगूण जे तुज्या गोराब्यांत वसताले तेच
आमच्या गोराब्यांत वसोशें कोर. मोग गो बायले मदें अडचण्या आडकोळींनी सोंसणिकाय, भुरग्यांक बरी रीत रोवीस, वावराचो मोग, देवाचो मोग आनी भक्तीपणाची अपुरबाय आनी सर्व शेगूण जे गोराब्याक करतात ह्या संवसारांत सुकेस्त आनी देवाक मानतात तसले. म्हजें मागणें आनी गरज घाल तुजे दुवे भाग्यवंत आंकवार मारये मुखार आनी तशेंच तुज्या नातवा जेजूच्या शिवासणा मुखार मेवच्याक बरो फोळ. हांव आतां मागतां ती गरज म्हाका मेवसोर तांची फाट सोडूं नाका. तुका जाय तें ह्या वेळार सांताना कडेन माग. गोराब्यांनी दुस्पोट जाला, गो बायले मदें संबंद बरो ना, असल्या आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागुया. जांच्या गोराब्यांनी भुरगीं आवय बापूयचे आयकनात, जांकां सगल्यांक भुरग्यांचे देणे फावो जायना, तांचेय पासत आमी मागतांव. पूण सोगटा आदीं मेळून घे म्हाका भाग एका दिसा पावच्याक स्वर्गार, तुज्या आनी मारयेच्या आनी समेस्त सांतांच्या सांगाता सासणाच्या सासणांक देवाक वाखाणच्याक. आमेन. ए बोरवे सांताना, आवय आंकवार मारयेची, जी वर्तता आमचें जिवीत, आमचें अमृत आनी आमचो बोरवांसो. विनोद कोर आमचे पासून आनी आमी मागता ती गरज आमकां मेलोशी कोर. ए बोरवे सांताना, आवय आंकवार मारयेची, जी वर्तता आमचें जिवीत, आमचें अमृत आनी आमचो बोरवांसो. विनोद कोर आमचे पासून आनी आमी मागता ती गरज आमकां मेलोशी कोर. ए बोरवे सांताना, आवय आंकवार मारयेची, जी वर्तता आमचें जिवीत, आमचें अमृत आनी आमचो बोरवांसो. विनोद कोर आमचे पासून आनी आमी मागता ती गरज आमकां मेलोशी कोर. आमेन. सुरवातीक सगळी उबी रावया, गायन घेवया A7 पेज 4. Soglia porosos vorde, ne facciano razzonoia, facciamo miranzomoia, ne facciano razzonoia, facciamo miranzomoia. Bawa Bonino, ay sami soven noven somarumta.
आनी ह्या नोवेनान खरेंच भशेन आमी आल्मेदा आनी गामा वाड्यांतल्या भावां भयणी बसत मागता. आयचें नोवेन बेटोयला गॅबी आनी मॅगी फेर्नांदीस आनी गोची, मिनीन आनी आयडा पचेको आनी फामील ह्या कुटुंबाचेर भाग्यवंतानाचे मजतीन देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. जायते जाणांनी आपल्या पासत माग म्हूण सांगला. अदीक करून पिडेंत आसात. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून आनी दुसरे पिडेन कोश्टवतल्या बाबां भयणीचो उगडास करून तांचेय पासत आमी मागता. भुरग्याच्या देण्या पासत मागूंक लायला, तांचेय पासत आमी खेरेत भशेन मागता. देवान तांकां भाग्यवंतानाचे मजतीन भुरग्याचें देणें फावो करूंक. आयज कोण आपलो वाडदीस काजाराचो दीस मनयतात तांचेरूय सगल्यांचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. आनी आमच्या जोणेकल्याची मागणी ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमी बापाक उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. इश्टानो, आयज नोवेनाचो 6वो दीस आनी आयचो विशय जावन आसा समाजीक निती पासत वावरून जेजूचे गोवाय जावया. सगल्या मनशाक देवान आपल्या रुपया सारकी रचल्यान. ह्या पासत समाजांत सगल्यांक एक सारके होक आनी मनीसपणाचो दर्जो आसा. हे मनशाचे होक आनी दर्जो राखूंक आनी समाजीक निती पासत वावरूंक आयचो सेवाधर्म आमकां उगडास करता. आमच्या समाजांत एकचार, मोग आनी शांती वस्तली जाल्यार समाजांत नीत आसोंक एकदम गरजेचें. तेच परी वायटा आड निशेध मारची गरज. समाजीक निती खातीर आमी वावुरता तेन्ना स्वर्गीच्या राजाचे गोवाय आमी जाता. जेजूच्या प्रवादीक मुण्यारपणांत आमी वांटो घेता. तर आमचे मुखार ओनीत जाता तेन्ना ताचेर निशेध मारूंक आमकां धीर आनी बोल दी म्हूण सांत आनाचे मजतीन देवा लागीं मागुया. बाबा भयणीनो, तशेंच आयज पवित्र सभा भाग्यवंत मारी मागदाला हाची समरण करता. खरेंच भशेन मारिया मागदाला जेजूची गोवाय जाली. पुनर्जीवन जाल्या उपरांत जेजू जिवन पुनर्जीवन जाला म्हूण सगल्यांक परगटूंक ती धांवली. आयज तिचो उगडास करतना आमी सगले सुवातेर सगले घडये जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचे गोवाय जावंक आमकां आदार ह्या मिसांत मागुया. भाव भयणीनो, चुकल्यात आमी जायते तरेनी. निती खातीर वावरूंक, समाजान नीत हाडूंक, जायती अनीत वस्ता ती आमी पयस करूंक आमी फाटीं रावल्या. देवाचे काकलुतीक आमी उलो मारुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकूतकोर, सोम्या काकलुतकोर, क्रिस्ता काकलुतकोर, क्रिस्ता काकलुतकोर, सोम्या काकूतकोर. सोम्या काकलुतकोर. प्रार्थुया.
मोगाळ बाप्पा, आपल्या शिसांक पास्काच्या संतोसाची बरी खबर दिवंक तुज्या एकल्याच पुतान सगल्या आदी मारिया मागदालेनाक विचली. जेजू अजून जिवंत आसा म्हूण परगटूंक तिचे विणवणेन आमकांय उर्बा दी आनी तुजे मोहिमेच्या राज्यांत ताका पळोवंक आमी दादोशी जायशीं कर. या आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक. आमेन. मिका प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. कितलो म्हूण हांव दोलडिरो पिकाचें फळ एकठांयलेल्या उपरांत वो दाखू पुंजायलेल्या उपरांत एकूय दाकांचो घोंस मेळ्ळो ना तसलो मनीस हांव. आशेल्लें एकूय पिकलोलें पयलें फळ म्हाका फावो जायना. सगळे धर्मवंत मनीस संवसारांतले सोंपले आनी मनशां मदें एकूय प्रमाणीक मनीस ना. सगळे रगत वारोवंक जागृत आसात. एक एकलो आपल्या भावाक फास मांडटा. वायट करूंक तांचे दोनूय हात बरेच फिशाळ. राजकारबारी तसोच मनसूबदार लोंच मागतात. आपणाक जाय तशें पदवेदार तो करता. हे परी ते सगळे ओनीत इबाडटात. तांतलो उत्तम मनीस एक कांट्यांचे जिरकूट कसो, प्रमाणीक तो एक निवाळ कांट्यांची वय. पारो करतल्यांचो खास्तीचो दीस लागीं पावता. आतां लोजेक ते सांपडटले. तुज्या सांगाताचेर पातयेवं नाका. तुज्या इश्टाचेर विस्वास दवरूं नाका. तुजे उंटयेंत आशिल्ल्या मोग्या वेलें तुज्या तोंडाचें दार राख. कित्याक पूत बापायक मान दिना. धूव आवयचेर परतता. सून सासू आड वेता. मनशाचो दुस्मान ताचोच घरचो लोक. हांव म्हजे दोळे सर्वेस्पराचेर लावन दवरतां. देव म्हजी सोडवण करतलो. ताचेरूच म्हजो विस्वास. म्हजो देव म्हजें आयकतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. जबाबाक गायन घेवया 828 पेज 14. Sorvesporacia manam, noveki rodzongaya. Amche खातीर रोजोऱ्या, ताने कोरोना कोयल्या. Sorvesporacia Santosa egirgaita. Sorvesporacia Santosa egirgaita. उद्गाराक सोगली उबी रावया. गायन घेवया B8 पेज 24. Sorvesporak, soy sorvesporak. Sorvesporak, soy sorvesporak. Sorvesporak, soy sorvesporak. Sorvesporak, soy.
Gesù colocato sguardo, ancora papaci pavoche, Gesù danace o torto, ancora patanti soroche, Sorves porak, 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 soy. सोर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. मातिवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या. लोकांच्यो उरपोची पळोवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसलो आनी ताचे शीस ताचे सोशी आयले. तेन्ना तांचे कोडे उलोवन तो अशें शिकोवंक लागलो. कुशे मोनान गरीब ती सुबागी, सोर्गीचें राज तांचें. शांती ती सुबागी, प्रितूम तांचें दायज. रुदोन करतात ती सुबागी, देव तांकां बुजवण दितलो. प्रमाणीकपणाक तानेतात आनी बुकेतात ती सुबागी, देव तांकां दादोशी करतलो. दोयाल ती सुबागी, देव तांची दोया करतलो. काळजान नितळ ती सुबागी, ती देवाक पळयतली. सवस्ताय करतात ती सुबागी, देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो. प्रमाणीकपणा खातीर दुमाळो सोंसतात ती सुबागी, सुर्गीचें राज तांचें. म्हजे खातीर तुमकां ओतमान दीत, तुमकां दुमाळो दीत आनी सगल्या जिन्साचें वायट तुमचेर आड उलयत, तेन्ना तुमी सुबागी. कुशाल आनी संतोषपोरी जायात, स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्ता. पयलें लॉकडावन जाल्या उपरांत आमी सगळे डिकन्स आमचें इन्स्टिट्यूट, पास्टरल इन्स्टिट्यूट ओल्ड गोवा हांगा परतून गेले. आनी रातच्या जेवणाक बसल्या कडेन सगळे भाव लॉकडावनाच्या दिसांनी आपल्या गांवांत, आपल्या घरा लागीं कितें जातालें तें एकमुखाक शॅर करताले. अशें शॅरींग करतना एक भाव अशें सांगूंक लागलो. लॉकडावनाच्या दिसांनी एक फॉरेनर बायल आमच्या पोसऱ्यार आयली. तांदूळ व्हरूंक येयलोली ती. मामीन तिका 1 किलो तांदूळ पॅक करून दिले आनी पयशे दिवपाक ती फॉरेनर बायल रेट विचारूंक लागली. तेन्ना मामीन तिका सांगलें 25 रुपया. 25 रुपया हें म्हणना फुडें ती फॉरेनर बायल कडेन खंय रोडूंक लागली. अजाप जावन दुसऱ्या एका भावान ताचे लागीं विचारलें, कित्याक रोडली ती? अशें रोडपाचें तिंगा कितें आसा? तेन्ना हो आमचो भाव दुखाबरीत जावन सांगूंक लागलो, त्या दिसांनी आमच्या गांवांत जातालें तें हें. लॉकडावनाचे पयलीं 25 रुपया किलो आमचे तिंगा तांदूळ विकताली. पूण लॉकडावनाच्या दिसांनी 25 रुपयाक खंय 50 रुपयांक एक माप विकताली. आनी तेंय जाल्यार सारकी न्हय. तशेंच भाजी विकताली ती तशीय करताली. लॉकडावनाचे पयलीं 20 रुपया 3 चुडयो वालेच्यो विकताल्यो. पूण लॉकडावनाच्या दिसांनी 30 रुपयांक 1 चुडी आनी ती जाल्यार धाकटी करून विकताली. आनी ही तांची गांवची परिस्थिती सांगून तो दुखाबरीत जालो. तो फुडें म्हणटालो, ह्या दिसांनी रेट वाडोवपाची आनी अशें करून लोकांक फटोवपाचें. पयले सुवातेर लोक कोसळटात, लोकां लागीं पयशे नात, कामाकूय वचना, जिवीत दुखाबरीत जालां आनी अशें करून लोक दूख आनिकूय वाडयतात. भावा भयणीनो,
अशें करप सारकी काय? जेवण जेवपाक सगल्यांक हूक आसा. जे तूं घेता ताका सारकी रेट दिवपाक सगल्यांक हूक आसा. पूण हें कितें जालें तें सारकी काय? लोक कोश्टवतालो तांचें दूख आनिकूय वाडोवप सारकी काय? जसो हो म्हजो भाव दुखाबरी जावन एक रुदोन कशें करतालो, तसलें कसलें रुदोन आयच्या पयल्या वाचपांत मिका प्रवादी करता तें आमकां मेळटा. मिका प्रवादी इस्रायल पोरचा ताच्या टायमार कितें करताली तें सांगता. पयले सुवातेर लॉन्स घेता, जावं सरकारी फुडारी आसात, दुसरे आसात, करप्शन थंय आसलें आनी ही ओनी थंय जाताली. दुसरे सुवातेर पदवेदार मनीस आसले, सगलें तांकां जाय ते भाशेन जातालें, दुसऱ्याचें कोणाच पडूंक वचनातलें. तिसरे सुवातेर एक मनीस दुसऱ्या मनशाचेर फास मांडटाले, दुसऱ्याच्या जिवाक मान दिनासलें. हें आमी आयच्या पयल्या वाचपांत आयकलां. थंय अशेंय म्हणटा, मनशाचो सगल्यावन व्हडलो दुस्मान खंय, ताचोच सोयरो, अशें मिका प्रवादी म्हणटा. आनी मागीर तो म्हणटा, शेतांत गेलो जाल्यार कांयच ना कोणसां, कांय पीक मेळोंक ना. ही कितें उगडास करता? इस्रायल पोरचे भितर एक सुवय आसली. देवान तांकां ही सुवय कोर म्हूण सांगलोली. जेन्ना आमी शेतांत शेत लिवतात तेन्ना शेतकामती सगळींच कोणसां लुवून आसलो, थोडी फाटीं सांडटालो. कित्याक काय? गांवांत गरीब लोक आसलो, ते मागीर सांजे वेळार येताले आनी उरल्या ती कोणसां व्हरताले. कित्याक? हय शेतकामती हे गरीब लोकां खातीर ही कोणसां सांडटाले, तांकां जिवंक कितें तरी मेळचे खातीर. पूण मिका प्रवाद्याचे तेंपार लोक ही चाळ पाळी नासलो. शेतांत कितें जातालें सगलें व्हरताले, दांक मोळ्यांत कितें जातालें तें सगलें व्हरताले, गरिबां खातीर कांयच सोडिनासलो. आनी ह्यो वस्तू देवा मुखार सांगून तो रुदोन करता, दुख्खा बरीच जाता. हो मिका प्रवादी आतां ह्या टायमार आमच्या गोंयांत आसलो जाल्यार कितें करपाचो काय, कसलें रुदोन करपाचो काय? ओनीत आमच्या गोंयांत आसा, हातूंत दुबावूच ना. कसली ओनीत आहा काय? मिका प्रवादी कडेन देवा मुखार रावन सांगपाचो, देवा आमच्या गोंयांत जायतो लोक आसा, जावं KFC, डॉमिनोज हे व्हड व्हड जाग्यांचेर वचून खाणां खाता. पूण देवा कितें करया, थोडो लोक आसा डस्टबिनांतलें काडून खाता. मिका प्रवादी आसलो जाल्यार तो कडेन सांगपाचो, देवा जायतीं भुरगीं इस्कॉलाक वेता, बरीं शिकतात, पास जातात, पूण थोडीं भुरगीं आसात भीक मागून आपलें पोट भरतात, वावर करतात. बोलते जाल्यार मनीस आसात, ह्या भुरग्यांचेर धंदो करतात, हे भुरग्यांक भीक मागोंक धाडटात, सांजेचे वेळार तांचे पयशे व्हरतात. मिका प्रवादी आसलो जाल्यार म्हणटालो, सरकारी कचेरींनी गेले जाल्यार वो दुसरे खंयचे जाग्यार गेले जाल्यार आजच्या लोकांचे आमी म्हणटा पयशे उलयतात खंय, पयसे बोलते हे, पयशे दिल्यार खंयचीं कामां जातात, पयशे नात तांचें कितें? मिका प्रवादी कडेन म्हणटलो, जाणा देवा आयच्या मनशाचो सगळ्यां वयर दुस्मान कोण तो? ताचोच शेजारी. आमच्या कोर्टांनी पळयलें जाल्यार जायते शेजाऱ्यांनी आपल्या शेजाऱ्याचे केसी घातलेल्यो आमी पळयता. मनशाचो व्हडलो दुस्मान आमचोच शेजारी आयच्या तेंपार जावन आसा. हे जायते ओनीत आमच्या गोंयांत जाता. आनी केरपणी आयचो सेवादोर समाजीक निती पासत वावरूंक उलो करता. समाजीक निती पासत वावरप म्हणल्यार कितें काय? पयले सुवातेर जे मनशांक जे हूक आसात तांचे हूक तांकां मेळूंक आदार दिवप. दुसरे सुवातेर एक मनीस दर्जो म्हणटा तो आसा ह्युमन डिग्निटी. कोणाकूच डस्टबिनांतलें खायलोलें नाका. मनशाक एक डिग्निटी आसा, बरें जेवण, नितळ जेवण जेवपाक. केरीतपणी
हे ह्युमन डिग्निटी राखूंक उलो कोत्ता. कित्याक आमी दुसऱ्याचे होक दुसऱ्याची डिग्निटी राखूंक जाय. आमकां उत्पत्तीच्या पुस्तकांत नदर मारुया. देव संवसार सोर्ग आनी मनशाक रोचता तेतूय आमकां मेळटा. आनी खेरीतपणी जेनसीस चॅप्टर 1 वर्स 27 थंय आमकां मेळटा. देव मनशाक आपल्या सारको रोचता, आपल्या रुपाचो रोचता. दादलो आनी बायल तांकां रोचता. देवान तुका आपल्या सारको रोचला जाल्यार तुजो भाव देवाचीच रोचना, देवाचोच रुपकार. तूं देवाचो रुपकार जाल्यार तुजी भयण देवाची रुपकार. तूं देवाचो रुपकार जाल्यार तुजी आवय, बापूय, भाव भयणां, इश्ट, सोयरीं, खंयच्याय गांवची जावं, खंयच्याच धर्माची जावं, देवाची रोचना. आनी आमकां सगल्यांक होक आसात, सगल्यांक आमकां दवरचो आसा. दुसरे सुवातेर शुभ वर्तमानांत आमी नदर मारुया. जेन्ना धर्मशास्त्री जेजू लागीं विचारता, सगल्यावन आज्ञा खंयची, तेन्ना जेजू ताका सांगता, देवाक मान दिवप. दुसरे सुवातेर तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. दर एका मनशाक जाय दुसऱ्यांनी मान दिलोलो. दर एका मनशाक जाय दुसऱ्यांनी आपणाक रेस्पेद दिल्लो. दर एका मनशाक जाय दुसऱ्यांनी आपणाक वालोर दिल्लो. दुसऱ्यांनी तुका वालोर दिल्लो जाय, दुसऱ्यांनी तुका रेस्पेद दिल्लो जाय, तुवें दुसऱ्यांक दिवंक नाका काय? खेरीतपणी दुसऱ्यांक रेस्पेद दिवपा खातीर, दुसऱ्यांक वालोर दिवपा खातीर ही आज्ञा आमकां आपयता. आनी ह्यो दोनूय आमी सगलीं देवा सारकी, देवा रुपाची. आनी आमकां दुसऱ्याचो मोग करूंक जाय. ह्यो दोनूय आज्ञा समाजीक निती खातीर वावरूंक उलो कोतात, दुसऱ्याचे होक. तिसरे सुवातेर बाप्तिस्मा वरवीं आमकां दर एकल्याक प्रवादी नेमल्यात. आतां प्रवादीचो वावर कितें? देवाचें उतर परगटप आनी समाजांत कितें वायट चलता ताचेर निशेध मारप. क्रिस्ती भावार्थी कशी दर एकल्यान आमी बाप्तिस्म घेतलेलो आसा. आनी देवान बाप्तिस्मा वरवीं आमकां दर एकल्याक प्रवादी केल्यात. खेरीतपणी अशी ओनीत चलता तेन्ना आमी आमचो ताळू उबारूंक गरज. आमचे लागीं घडटा ते भाशेन समाजांत नीत हाडूंक गरजेचें. कशें आतांचे तेंपार आमी निती खातीर वावरूंक जाता काय? हांव बरोवपाक बरो आसा. खेरीतपणी बरी बरोवपाक बरोवन जावं न्यूजपेपराचेर जावं फेसबुकाचेर ह्या दूख सोंसतोल्यांचो ताळो आमी उबारूंक जाता, दुसऱ्यांक कळीत करूंक जाता. दुसरे सुवातेर तूं एडवोकेट जाल्यार जायते लोकांक परवा करिनात, ओनीत जाल्लीं आसा, तांकां नीत दिवंक वावरात. तूं दोतोर जाल्यार जायते लोकांक पयशे नात, हाका लागून बरो इलाज घेवंक जायना, असल्या लोकांक बरें इलाज दिवंक वावर. तूं रांदूंक बरो आसा आनी तुजे लागीं दुसऱ्यांक रांदूंक घालूंक जाता जाल्यार जायतो लोक आसा जांकां जेवण मेळोलें. तसल्यांक केन्ना तरी जेवण व्हरूंक दितलो, तांकां हुस्को दाखय. अशें करता तेन्ना आमी दुसऱ्यांची नीत सांबाळूंक वावुरतात. तिसरे सुवातेर आमी हे सगल्या लोकां खातीर वावरूंक जाय. तांचो ताळो आमी जावंक जाय. आमच्या गांवांनी जावं SSVP असल्यो संस्था आसात, असल्या संस्थांनी आमी वांटो घेवया. आमी जेजूच्या जिवितांत पळयता तो दुसऱ्यांक नीत दिवंक वावुरलो. सांत जोकीच्या आनी आनाच्या जिवितांत पळोवया. तांकां भुरगीं बाळ नासलीं, ताका लागून लोक किणटालो. एक फावट खंय सांत जोकी देव मंदिरांत गेलो आनी बुजवण करूंक वेताना तेन्ना लोकांन ताका आडयलो, तुजे लागीं भुरगीं नात, तुका हें ना, रायट ना. ही ओनीत ताणें अणभवली. आनी जेन्ना ताणें मागणें केलें, देवान ताचो ताळो आयकलो आनी ताका नीत फाव केली. खेरीतपणी हे निती खातीर वावरूंक जायते कोश्ट सोंसूंक पडटा.
जेजू जाणें सगल्यांक नीत फावो केली ते हालतारार येतलो, ताचीच कृपा आमकां मागून घेवया. सगळीं उबी रावया आनी ह्या वेळार आमच्यो गरजो देवा मुखार घालुया. ओनीत जाता तेन्ना आमकां जायते कोश्ट दोग भोगचे पडटात. असल्या वेळार आपले परजेक स्वतंत्र जिवीत फावो करूंक आमचो पाप साहेब, बिस्म साहेब आनी यादनीक वावुरतात. हो वावर ओदीक उमेदीन करूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमकां सगल्यांक समाजांत मान आनी दर्जो आसा, पूण जायत्यांक फावो तो मान आनी दर्जो मेळना. हे घडये आमचे सरकारी फुडाऱ्यांनी दर एका मनशाचो मान आनी दर्जो राखूंक वावुरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या समाजांत समाजीक ओनीत चालूच आसा. आमचे लागीं घडटा ते भाशेन आमी नीत हाडूंक आनी रडटल्यांची दुकां पुसूंक आमकां सगल्यांक देवाची घोटाय मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आल्मेडा आनी गामावाड्या ह्या आमच्या समुदायांतल्या भयणी भावा खातीर मागुया. ह्या वाड्यांतल्या भावा भयणांनी मोगान आनी एकवटान जिवन आपल्या घरांत आनी समाजांत नितीचे गोवाय जावंक तांकां आदार मागतना तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आयचे नोवेन भेटयला गॅबी आनी मॅगी फेर्नांडीस, मिनिनो आनी आयडा पचेको ह्या दोनूय कुटुंबाचेर आनी तांचे वावरांचेर देवाचो शुभाम आशिर्वाद मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. इल्लोसो वेळ उगीच रावन आमच्यो खासगी गरजो देवाक सांगुया. जायतीं जाणां परदेसांत आसा, आपल्या पासत मागूंक लायला, तांचोय उगडास करून मागता. आमच्या गांवच्या भुरग्यां तरणाट्यां पासत मागता. भुरगें बाळ काजारी जिवितान ना, तांचेय पासत ह्या वेळार मागता. जायते दोतोर नर्स ही हॉस्पिटलांनी वावुरताच, अदीक करून कोवीड हॉस्पिटलांनी. तांकां राख आनी सांबाळ म्हण मागता. पाद्री माद्री पासत मागता. असल्या काळार पाद्री माद्रींनी उमेदीन बावार्थान देवाचे आनी जेजूचे गोवाय जावंक मागता. भोव सर्गींच्या बापा, ल्हानविकायेन ह्यो गरजो तुज्या फुड्यांत आमी दवरल्यात. ह्या मागण्या वरवीं तुजे कृपेन आमकां वाडोय म्हूण मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. बेटवणे वेळार गायन घेऊया C30 पेज 41. You
तुझ्या मोगाक हांव येता. म्हज्या बाबा भणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रितीच्या बाप्पा, भाग्योंत मारिया मागदलाच्या उगडासाक ओ पवित्र योंद आमी तुका भेटयता. जेजूक तिणें खालतेपणी भेटयलोली, ती मोगाची सेवा ताका मानली. तशेंच आमचो योंद तुका मानो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोरकड्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायल्यांक उपजोन दोरेका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफोळ करताय. तुज्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्यां मुखार सदांच आसा. आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें,
तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खाल्स, नव्या आनी ससनी कोराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचें पसत आनी समेस मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट पोरगोटूया. तुझ्या कुसा आनी पुनोन जीवन पुना वरवीं तुवें आमकां सोडूयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगो शेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. कोरोना व्हायरसाक लागून जीं कोण आमची भाव भयणां ह्या संवसाराक अंतरल्यांत तांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. गॅबी आनी मॅगी फर्नांडीस आनी ताची फामील, तशेंच मिनीन आनी आयडा पचेको आनी तांची फामील, जांच्यांनी हे दिनवासनेचे मीस भेटयला, तांचे खातीर आमी मागता तांच्या कुटुंबांचेर देवाचो सुभाम आशिर्वाद. जायतीं जाणां हॉस्पिटलांनी घरा कडेन अंतुरणार कश्ट सोंसतात, आमची जाणटीं आसात. ह्या कोश्टांनी तांकां जेजूचो आदार आमी मागता. अशें आंकवार मरिया देवाचे माई सांगाती, तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुतां आनी सर्व काळीं तुका मानवल्यांत, त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक आमेन. जायती ओनीत घडटा आनी ओनीत आमी पळयता. पयले सुवातेर आमच्या जिवितान आमच्याच कुटुंबांनी ओनीत घडटा आनी आमच्या कुटुंबांनी जेन्ना आमी नीत हाडटा तेन्ना सगळें सारकें जाता. दुसऱ्या सवे आमी नीत हाडूंक आमकां सोंपें जाता. आमच्या जिवितान आमी नितीवंत जावंक ओनितीचेर सगळ्या सवे आमी निशेध मारूंक जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान आमकां बापाचो आदार मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस
आनी आमकां तालनीन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अंतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. हांसत्या तोंडान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिलये संसाराचे पाप काटले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शिलये संसाराचे पाप काटले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शिलये संसाराचे पाप काटले, आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता. ती म्हजे सोडटी आनी खास साडिना जावंक, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तुजे कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या, तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड म्हाका सासणाच्या क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया W2 पेज 262. Kushimonan Chikongorim Korets Baki. Kushimonan Chikongorim Korets Baki. Sorgiche Raj Korets Tache Korets Tache. Kushimonan Chikongorim Korets Bagi. Kansan Chikondolom Kandi Korets Bagi. Ritviche Dais Korets Tache Korets Tache. Kushimonan Chikongorim Korets Bagi. Kushimonan Chikongorim Korets Bagi. Sorgiche Raj Korets Tache Korets Tache. Kushimonan Chikongorim Korets Bagi. ओतमी कुमन्यावाचो अंक. मोज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत
तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुज्या म्हज्या ओतम्याक शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमळीत मांस रोगोत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिल्लो कोडसरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें दिल्ल्या सोर्गीच्या जेवणा वरवीं आमचीं काळजां आमच्या सोम्याच्या मोगान पेटय. भाग्योंत मारिया मागदालेन जेजूच्या मोगान शेवट पर्यंत थीर रावली, तशेंच आमी मरो पर्यंत ताका मोगान विस्वासी रावूंक आमकां कृपा दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आयज आल्मेदा आनी गामा वाड्यांतल्या बाबा भयणी पासत आमी मागला, आनी ह्या वाड्यांनी कलेक्शन इगोचेक एपरी केला. आल्मेदा वाडो 26,600 26,600 रुपया. गामा वाडो 10,650 रुपीज 10,650 रुपया. काळजांतावन तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं, तुमचे सवे आसूं, आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. समाजीक निती खातीर वावरून जेजूचे गोवाय जावंक वचात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गायन घेवया U14 पेज 237. आयच्या दिसा संतोषान देवा बापाचे दुवे आमचेच पयनी वकाच्या एकठांय जाल्या हे सांजे नमान तुका सर्वेस्परा मोयमा मोयबो zasna zasna नमान तुका सर्वेस्परा मोयमा मोयबो zasna zasna. भाग्यवंतान आमचे पासत विनोती कोर. जेजू क्रिस्तान बसयला ते आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या पुर्वजांच्या देवा, भाग्यवंतानाक मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताची आवयची आवय तुवें केली. तिचो आनी आमच्या जोण्याकल्याच्या पुर्वजांचो मान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिनवासताव. तांच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपोवण्यांक पाळो दिवन उदार मनान तयार करूं म्हूण आनी तुवें तुजे पोरचेक बासायलोली सोडवून आम्हा समेस्तांक मेळूं म्हूण आमी मागताव. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवीन. आमेन. देवाचो आदार सदांच आमचे थंय आसूं. आमेन.
शेवटाक गायन घेऊया U23 पेज 241. Santantuce suffulgine diffusala natutuso somimoso rasamoso nandormae torutuso somimoso rasamoso nandormae torutuso tuce che now la pori anamorge colpatori colpestasta torisali devanapni acikeli colpestasta